मागच्या वर्षा बाय रेन्झिया हांणी ताका फुलांचो बुके दिवन येवकार देव बरें करूं तुमचे ताळी मागच्या वर्षा दोन उतर आमच्या तियात्र मोग्याक तुवें दिवंक देव बरें करूं रिस्टन सगळ्या टिमाक बुके दिल्या बायेक आनी त्या मोगान म्हाका येवकार रेस्पेक्ट दिल्या खातीर देव बरें करूं चड खुशाल म्हाका तियात्रांत भाग घेवपाक खुशाल काय आनी हांगा अशें स्टेजीर आनी ऑडियन्सान बसून तियात्र पळोवंक पासत आय एन्जॉय इट अ लॉट आनी आमच्या वळखीची आमच्या मोगाचे सगळ्यांक वळखता सगळ्यांनी केलो तियात्र आनी बरें नांवय आयलां हांवें पोस्टर पळयलें आयकूंक आयलें देखून हांवें चिंतलें म्हाकाय हो तियात्र पळोवंक जायच म्हणून आनी लास्ट टायम हांव 17th शॉक येवची आसली पूण हांव बँगलोर आसली दुसऱ्या कामान देखून आतां युके वेच्या पयलें एटलिस्ट एक शो तरी पळोवंक जाय म्हणून आज हांव आयली आनी खूब खुशाल भोगता म्हाका सगळ्यांक पळोवंक दिसता आय थिंक एक यंग तियात्रिस्टांची जायती गरज आसा आनी यंग तियात्र डायरेक्टर जावन तितलो आतां नामनेचो जावन येतात आसा फेमस जावन येतात आसा सक्सेसफूल तियात्र करता म्हणून खूब हॅपी जाता म्हाका कंग्रॅच्युलेशन्स आनीक तियात्र आनीक सक्सेसफूल तियात्र तुजे येवनी म्हणून हांव तुका मागता बरें मागता आनी तुकाय मागता आनी तियात्रांत वावर करता ते सगळ्यांक काळजाच्या खोलायतल्यान हांव बरें मागता की आनीक सक्सेसफूल तियात्र आनीक सक्सेसफूल परफॉर्मन्सेस सगळ्यांचे परफॉर्मन्स म्हाका बरें लागले कांतारा बरी आली परफॉर्मन्सेस बरे आसले स्टोरी बरी आसा कॉमेडी बरी आसा तर सगळ्यांक ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तियात्राचो मोग दवरून तुमी सगळी ऑडियन्स आसात देखून तियात्र आसा देखून तुमी मोग दाखोवन ह्या तियात्र पालकाक रेस्पेक्ट दिवन आनी तियात्र इंडस्ट्रीक तुमी सपोर्ट करतात तुमकांय सगळ्यांक काळजाचे गुणायता देव बरें करूं थँक्यू व्हेरी मच तुमच्या या वेळापासून दुसऱ्या भागात आम्ही रोखडोच